पडलो. नॉर्मली असो प्रेस आमी घेयना. आज घेवपाक कित्याक पडलो की भारतीय जनता पक्ष आनी तेंची आवय जाका म्हणटा RSS तेंची सदांच आयडियोलॉजी ही बहुजन समाज विरोधी, ते BC विरोधी, ते ST विरोधी आनी ते दलित विरोधी. आनी RSSाक हे रिजर्वेशन म्हणटा तें काबार करपाचें आसा आनी प्रत्यक्षान तेणी हे प्रोसेस हो सुरू केल्लो आसा. तो जावं तो उत्तराखंडान सुरू केला, गुजरातान सुरू केला आनी ही प्रक्रिया ते मुखार हळूहळू करून व्हरपाक सोदता. पूण जेन्ना इलेक्शन स्टार्ट जालें तेन्नाच्यान तांकां OBC SC STचो कुडको सुरू जालो आनी पयर सावथाक एक 3 भंडारीच्या लिडरांक घेवन एक प्रेस कॉन्फरन्स करपाक लायली. आमी तशें उत्तर तांकां दिवपाक येना. परत नॉर्थाकूय तेणी सेम सुरू केला. आमचो कॅन्डिडेट रमाकांत खलप हाचे विरुद्ध अप्रचार सुरू केला आनी खंय तरी वेगळ्या वेगळ्या कास्टाचे हाका अपील करपाक सुरू केली. शेवट आमी एक इलेक्शन लडयतात आनी प्रत्येक इलेक्शन आनी पॉलिटिक्स म्हणजे कोण आपलो मुद्दो सारको लोकांक पटोवन दिवपाक शकता. तर BJP हे जाती हेजेर पावता आनी हे इलेक्शन तांकां डेव्हलपमेंटा वयल्यान तेंचे फेलियरा वयल्यान तांकां जातीचे हेजेर व्हरून करपाक पडटा. हातूंतल्यान तेंची फेलियर कितली ती दिश्टी पडटा. ह्या खातीर आमी आयज एक सगळो OBCचो वर्ग जो आसा OBCच्या वर्गान जो एक सेक्युलर विचार करता आनी खरे तरेन OBC खातीर काम करता, ह्या सगळ्या वावुरप्यांक एकठांय करून आमी आयज लोकांक अपील करपाक सोदतात की खरो तर कोण काम करपी आसा जाल्यार इंडिया अलायन्साचे आमी ते सगळे आसा ते आमी खरे तरेन OBC SC ST हाचे खातीर वावुरतात. रमाकांत खलप हाचें योगदान बहुजन समाजा खातीर खूब आसा. आमी ते बाब चंद्रकांत चोडणकरान सांगलें, धर्मा चोडणकरान सांगलें की आनी तेजे बरोबर लागींच्यान काम केलें. जेन्ना पयलो जातीक संवेश जालो त्या टायमारूच ताणें खूब काम केल्लें आसा. बहुजनाचे खुबशे लिडर ताणें तयार केले. ते जावं खेळा क्षेत्रांत आसतले, सहकार क्षेत्रांत आसतले, राजकारणांत आसतले, अशे वेगळे वेगळे क्षेत्रांत तेणी खुबशे बहुजन समाजाच्या लिडरांक प्रमोट केले. ही आयज परिस्थिती आसा, ही सत्य परिस्थिती आसा आनी हातूंतल्यान कितलेशे जाणां आसा. बाब धर्मा चोडणकर तेंचे बरोबर आशिल्लो, बाब चंद्रकांत चोडणकर तेंचे बरोबर आशिल्लो. अशे कितलीशींच उदाहरणां गोंयांत पळोवपाक मेळटा. आयज श्रीपाद नायक जो पयले फावट आमदार जालो तो रमाकांत खलपाच्या हेल्पान आमदार जालो. हे खुद्द श्रीपाद नायक सुद्दां रिफ्यूज करपाक शकता. रवी नायक हो पयले फावट जो आमदार जालो तो महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षान ताका रमाकांत खलपान तेन्ना प्रमोट करून तो आमदार तेजे नंतर मुख्यमंत्री जालो. तेजे नंतर शंकर साळगांवकर आसा, अशोक साळगांवकर आसा, अशी कितलीशींच उदाहरणां दिवपाक गेल्यार कितलीशींच आसा. सो बहुजन समाजाक तेणें कांयच केलें ना आनी असो प्रचार जो आसा तो खूब चुकीचो आसा आनी त्या खातीर आयज आमी हांगा सगळे बसून सगळे विनंती करतात. सावथ गोवाच्याय एका विनंती करता की आमचो कॅन्डिडेट कॅप्टन गिर्याटू हाका सपोर्ट करचो. नॉर्थ गोवा आमचो एडवोकेट रमाकांत खलप जाका आमी सगळे कॉपरेटीव भागी म्हणटात ताका सपोर्ट करचो. आतां ह्या सगळ्यांनी आमी हें करता आसतना आमचो जो श्रीपाद नायक आसा हेजी लिडरशीप म्हणजे ताका एक बेश्टो कितलो लांब दवरलेलो आसा. श्रीपाद नायक हाजे पयलीं मुख्यमंत्री कित्याक जालो ना? मनोहर पर्रीकराच्यान सिनियर आशिल्लो श्रीपाद नायक. तेजे नंतर मनोहर पर्रीकर जाता. मनोहर पर्रीकरा फाटल्यान तरी लोकांक बहुजनांक दिसलें की हो CM जातलो काय म्हणून. तरी सुद्दां CM जायना. पार्शीकार जालो. तेजे नंतर प्रमोद सावंत जालो. म्हणजे हें जर सगळें हेतून पळयलें जाल्यार ताका एक आमी जाण्टेल्याक बरो मनीस म्हणून एक घरांत दवरता त्या भशेन तितलो रिस्पेक्ट दिवन ताका थंय दवरलेलो आसा. त्याच्या पलीकडेन श्रीपाद नायकाचो व्हॅल्यू तिकेट कांयच ना. म्हणजे जो स्वताच्या चल्याक तिकेट दिवपाक शकना म्हणजे तेजो व्हॅल्यू BJPन कितें आसा तो बहुजन समाजान करचो. बहुजन समाजाचे जितले जितले इशू जाले
तेन्ना श्रीपाद नायकाचें स्थान कितें आशिल्लें तो पत्र बरयता त्या पत्राक हें कितें आसा त्या हेचेर आमी सगळ्यांनी विचार करपाची गरज आसा। आतां राहुल गांधी हो एकमेव लिडर आसा देशांत, BJPचो पंतप्रधान आपूण OBC म्हणटा तरी सुद्दां OBC खातीर कांय करना। आनी राहुल गांधीन सगळ्यात व्हडलें काम केलें म्हणजे तें सोशल जस्टिसाचेर हाचेर आख्ख्या देशाचो फोकस हाडला गेल्या 2 वर्सां। बहुजन समाजा खातीर SC ST आनी OBC हाचें मोजणीकरण जावचें, सेन्सस जावचो आनी कितले आसा तेजी जाणीव करून तेजे नंतर तितलो जो अधिकार आसा तो तेजो सगळ्यांक मेळचो हो प्रामुख्यान मागणी करता। BJP कडल्यान तेजें उत्तर कांयच येना। BJP हाका सपोर्ट करता काय सपोर्ट करना काय OBC रिजर्वेशन OBC SC ST रिजर्वेशन काबार करपाचो हेतू तेंचे कडेन आसा तोयी करना। गोंयांत तर OBCचेर अन्याय जायत आसा। खंयचेय जॉब लिस्ट काडात मेरिट लिस्ट म्हणजे जे टोटल जनरल हितून आसा तितून तुका 1 जावं 2 चुकोन OBC जावं SC जावं ST मेळटलो, नाजाल्यार त्या लिस्टांत जनरल लिस्टांत एक OBC एक ST मेळना। हेजो अर्थ OBC आनी ST हुशार ना, तांकां 65 आनी 70% वयर मार्क्स पडना। आयज मेडिकल हितून दिताक पळयलें जाल्यार कितलेशेच OBC हे आसता तरी थंय बी पुश करपाचे प्रयत्न करता। खरोच कोणें अत्याचार केला OBCचेर जाल्यार तो भारतीय जनता पक्षान केलो आसा। आनीक आमचो मॅनिफेस्टो कितें सांगता, आमचो आमी मॅनिफेस्टो प्रॉमीस करता पयलें म्हणजे सोशल जस्टीस। सोशल जस्टिसाचेर हो भर दिला कारण आमचे 70% जनता हांचे कडेन खूब कमी प्रमाणात एसेट्स आसा, खूब कमी प्रमाणात वेल्थ आसा। आनी त्या खातीर काँग्रेसीन आमी सांगला की नेशन वायड सोशियो इकॉनॉमीक एंड कास्ट सेन्सस हे करून आमी सोशियो इकॉनॉमीक कंडिशन बेजाचेर तांची इम्प्रुवमेंट करपाक हो डेटा आमी यूज करतले हें आश्वासन आमी मॅनिफेस्टोन दिल्लें आसा आनी तें राहुल गांधीच्या प्रयत्नान जाल्लें आसा। काँग्रेसीन आनी एक गॅरंटी दिल्ली आसा की 50% रिजर्वेशन आसा मॅक्झिमम तो आमी काडून सेन्सस जाल त्या बरोबर ताका इक्वेट करतले। 10% रिजर्वेशन जो दिल्लो आसा EWS हाका खुबश्यो जाती इनक्लूड जाल्ल्यो ना। बहुजनाच्यो खुबश्यो जाती आसा ज्यो OBCकूय येना, त्या सगळ्या जातींक ते 10% रायट मेळटलो हें आमी आश्वासन मॅनिफेस्टोन दिल्लो आसा। BJPच्या राज्यांत OBC SC ST हाचो बॅकलॉग आसा, कितलेशे जॉब्स पेंडींग आसा, प्रमोशन पेंडींग आसा। विदीन 1 year we are promising that we are clearing this backlog. कॉन्ट्रॅक्च्युअल सिस्टम जी आसा आज केंद्र सरकार राज्य सरकार कॉन्ट्रॅक्च्युअल हेजेर करता आनी भुरग्यांचे टिचर काबार करता। ते कॉन्ट्रॅक्ट सिस्टम आमी कॅन्सल करून आमी रेग्युलर पोस्ट जे रेग्युलर पोस्ट आसा ते रेग्युलर पोस्ट घेतले आनी OBC SC ST खातीर जी स्कॉलरशीप आसा ती डबल करतली अशी आमी बहुजन समाजा खातीर योजना केल्या। राहुल गांधी हो बहुजन समाजाचो आवाज जाल्लो आसा आनी त्या खातीर बहुजन समाजाक आयज काँग्रेसी बरोबर इंडिया अलायन्सा बरोबर रावपाची गरज आसा आनी दोनूय कॅन्डिडेटाक वोट मारून तांकां जिखून हाडची अशी आमची सगळ्यांची विनंती आयज तुमचे मार्फत आमी बहुजन समाजा कडेन करता।